मावशी माका ती सरांक फोन केलो अशी तुजे मावशी म्हणलो सुरी मारल्या तेन्नाच हांव मागीर हांगा आयलो केन्ना तुमकां समज कळ्ळें हें आतां अर्द वर पयलीं म्हाका सरांक फोन मारलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें तेन्ना हांव हे घरान कोण रावता कोण कितें रावता एकटीच रावता तिका हें ना भुरगीं बी ना एकटीच रावता मागीर केन्नाय मागीर म्हयन्यान एकदां बी आमी येवन वचप कितें कितलीं वर्सां पिराय तिका आसतली 70 जाली एकटी रावता हय जालें कितें अशें जालें म्हाका सरान म्हाका सांगलें तिका सुरी मारल्या म्हणपाक लागलो म्हण तें सुरी मारलें म्हणून हांव पळोवपाक आयलो पळोवपाक आयलो जाल्यार ती सामकी पडल्या आनी ती सुरी ती आसा तें सुरी अशी मर्डर केलें तिका हांव सी सी टी व्ही कॅमेरा बी कितें सी सी टी व्ही आमकां कांय दिसती पडना कांय खबर ना कित्याक आमी केन्ना येताले न्ही केन्नाच खबर कितें येत म्हाका दिसता एक वर बी जातलें एक वर जातलें म्हणजे म्हाका आतां एक वर अर्द वर जालें पयलीं फोन आयलो तेन्ना हांव मागीर दुकान म्हाजें बंद करून आयलो हांगा एकटी जावतलें पुलीस सांगला ना तें म्हाका मागीर ती स्टेटमेंट घेतलो हांचे पुलीस आसा आनी फुडें कितें आनी कितें भितर रुमान आनी कांय ना एकटी आसता एकटी आसता कितें खंय तरी चोरपाचें बी कितें जालां कांयच कळना चोरपाक लागून आयलो की आनी कित्याक लागून तिका हें केलें ती कांय खबर ना पूण घरान तुका सामान बी सगळें आसा हय सामान आसा तिका मेरी दीदी करती थी ना तो पापा दीदी चली गई तो पापा बोले कि जाया कर थोड़ा बुढ़ापी है इसीलिए तो पापा बोले जा मैं आई थी तो कभी कभी नहीं आती थी क्योंकि मेरे को नहीं पसंद था ना तो मैं कभी कभी आती थी छोटा गाँव छोटा फैमिली लग नहीं घरा कडेन लॉक ओपन केलें आनी टी वी लावन बसलो आयज मॅच आसा न्हू मॅच आसा ती पयता लायट गेलो हांव भायर सरलो भायर सरलो पूण कोण असले धांवन येयली ती आसा कोण एकटी भायर पडल्या कोण पडल्या ती कांय खबर ना तुका मागीर कोण आनी खूब चड तेगे कोण कामां आसा आमच्या फाटल्यान दार आसा एक फाटल्यान एक दार आसा दार तुमचें ओपन ना तुगे भायर सरता पयलीं तुमचें दार ओपन ना तुमकां केलें आसा काय ना ती कोण इतली बायल अशी धांवन येयली सगळ्यांक लग्न येता थंय टायम पयली भय ऑन केली लायट करून पाडटा तेन्ना ती इतली बायल धांवन येयली अशें तें जालां तुमी आहा तिका कितें वायट पडलें ना ना आमचें कांय ना ना एकटी आसतली ती एकटी रावतली आनी तुमचे कोण तिच्या आमच्या भावान फोन मारून सोयला तिका